शांती तुमचे सगळे असो आणि तुमच्या आत्म्यात सगळे असो. बघा बाबांनो, आयज आमी समारोह मानून घेता भाग्यवान मार्था, मारिया आनी लाजरस. तांच्या जिविता वरवीं जायती शिकवण आमकां मेळटा. मार्था भाशेन लोकांची सेवा करून, मेरी भाशेन देवाच्या पुत्राक काम दिवं आनी लाजरसा भाशेन एक उदाहरण जावं आमकां सगळ्यांक की आमकां पुनर्जीवन कोण सगळ्यांक आसा. जायते फावटी आमी देवाचें उतर आयकूंक ना. जायते फावटी आमी एकामेकांची सेवा करूंक ना. आनी जायते फावटी आमी मरना उपरांत जिवन जातलें म्हणून भावार दवरूंक ना. त्या पासत आमी देवाचें आनी एकामेकांचें वचून सर पदवीदार देवा तुमकां देवाची कदर करू आणि आमची बंधक बसून आमकां सस्ताच्या जिवितात पावो. सोम्याक क्रिस्ताक सोम्याक प्रार्थया. सर्वेस्परा देवा, तुझ्या पुतान लाजरस फणांतलो जिविताक उठयलो आनी मार्ताच्या घरांत मानाचो सैर जावन ताची खुशी आसली. मारिया संगत ताच्या सोबत्याच्या नियाळा वरवीं दादोशी जावन आमच्या भावा भयणींचे सेवेत विस्वासी रावन आमकां फावो कर म्हूण तुजे लागीं मागता. आमच्या सगळ्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकठांय जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या आसना. आमेन. जेरोमियास प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचक. म्हजे आवय हाय मोठी कटा सगळ्या देशा कडेन झगडूंक आनी वाद करूंक तुवें म्हाका जन्म दिलाय. हांवें कुणाक रीण दिवंक ना वा कुणाय कळजेरी घेवंक ना, तरी सगळीं म्हजे शिराक घालतात. तुजी उतरां म्हाका पावली तेन्ना हांवें ती ग्रासिली. तुजी उतरां जाली म्हजो संतोष, म्हज्या काळजाचो आनंद. कित्याक सर्वेस्परा दरबाराच्या देवा, तुज्या नांवान म्हाका आपयतात. हांव आदरपी मनशां सांगता बसूंक ना, तांचे बराबर हांवें मजाक मारूंक ना. तुज्या हाताचे वजने पोंदा हांव एकलोच बसून आसलो, कित्याक तुवें म्हाका रागार व्हरलोय. म्हजेर सदांच कश्ट कित्याक, म्हजो गाय कित्याक इतले निबळ, आनी तूं बरो जावंक आयकना. तूं म्हाका एका फटयतल्या वळा परी, सुकून वयता त्या उदका परी जालाय. सर्वेस्परान म्हाका अशी जाप दिली. तूं फाटीं येयशी जाल्यार हांव तुजो नव्यान स्विकार करतलो आनी तूं म्हजे उडी उबो रावतलोय. व्यर्थ न्हय, बगर मोलाची उतरां तूं उलयशी जाल्यार तूं म्हजें तोंड कशें जातलोय. तेन्ना ती तुजेशी परतून येतली आनी तूं तांचेशी वेचो नाय. हे पयले दिवस हांव तुका विजयेची घट वनत करतलो. ती तुजे विरुद्ध झुजली, पूण तुजेर जय करची ना. कित्याक तुका राखूंक आनी सोडोवंक हांव तुजे सतत आसा. उलयता तो सर्वेस्पर. हांव तुका खोट्या मनशाच्या हातांतलो निवारतलो, क्रूर मनशाच्या हातांतलो तुका सोडयतलो. सर्वेस्पराचे उतरे. गायन घेऊया. गायन नंबर 20.
सर्वेस्व तुमचे सभे असो सुवामाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभवर्तमान जायते जुदेव मार्ताक आणि मारियेक ताच्या भावापासून वाचारून राहिले. जेजू येता म्हूण आयकून मार्ता ताका मेळून गेली, पूण मारिया घरांत बसून रावली. मार्तान जेजूक म्हणलें, सायबा, तूं हांगासर असले जाल्यार म्हजो भाव मरचो आसलो आनी आजून पर्यंत तूं देवा लागीं मागशी तितले देव तुका दितलो म्हूण हांव सांगलो. जेजून तिका म्हणलें, तुजो भाव नव्यान जिवो जातलो. मार्तान ताका परत म्हणलें, तो निमाण्या दिसा पुनर्जीवनपणाच्या समयार नव्यान जिवन जातलो म्हूण हांव सांगलो. जेजून तिका प्रतिपाद केलो, पुनर्जीवनपण आनी जिवीत हांवूच. जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो मेलोय जाल्यार जिवो आसतलो, आनी जो कोण जिवो आसा आनी म्हजेर विस्वास दवरता तो सासणाक मरचो ना. हें तूं संत मानताय? तिणें ताका म्हणलें, पळय सायबा, संवसाराक येवचो आसलो तो अभिषेक देवाचो पूत तो तूंच म्हूण हांव सत मानतां. जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें गायन नंबर 150. म्हज्या मुखार भाव भयणां, हें आमचें बलिदान सर्वोदयता देवाक वंदना दुसरें जावन आमी सगळीं मागुया. सर्वेस्परा तुजे भाग्यवंताय, तुजी विस्मितां परवडटाय. जशें ताच्या मोगाचो सत्कार तुका मानवलो, तशें आमची विस्वासी सेवा तुका मानता तसली जावन तुजे लागीं हलतेपणी मागता. क्रिस्त आमच्या सगळ्या वरवीं. तुमकां सुरवातीक सांगप विसरलो, फादर आल्बर्ट चार्ल्स, ताचें नांव आल्बर्ट, तो हांगा आसा. फादरी सांगता फात करून ताका आमी उपकार दिता आनी ताचे बसत मागुया. मिसा उपरांत फादर उलयता. सर्वेस्व तुमचे सभे आसो. तुमची काळसां उबारात. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवसया. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सर्वोदयदारा
सर्वकाळी आणि सर्वदाय आम्ही तुका दिन वाचून पावो काय दोन्ही तुझा आणि आमच्या फायद्याचो तुझ्या भक्तां सभेंत तुका महिमा मेळटा कित्याक तांच्या पुण्याचे इनाम तुझ्याच देण्याचो मुकुट प्रितुमेर ताचे जिवीत आमकां सुकुनाची देख ताचे लागीं आमचो एकतार आमकां सांगात तांचे मागणे आमचे वसोबकाय घटाय हे बरी आमचे धान वेद ह्या हिशोब नासलेल्या सक्तीदाराचे कृपेन भाव नासलेलो जैताचो मुकुट आमी सोडून पावो क्रिस्त आमच्या सोन्या रुपी पवित्र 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 दरबाराचो सभेस्ताचो सगळ्यांनी संस्था बोलायच्या सर्वस्परान खरंच पवित्र तू सगळ्यांना पवित्रपणाची सर देखून देवा बरी तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दाना पवित्र करून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सगळ्याची क्रिस्ताची कूड आनी रगत कश्ट करून सोसून कापूशें तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडा घेतलो तुका दिनवास तो म्हणलो आनी आपल्याशी सांगिलो हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पण Desperate John जातोच ताणें गास घेतली तुका वाचून ती आपल्याशी सांगली म्हणून तुमी समेज घेयात आनी आपले घेयात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी शास्त्री कराराचें हें रगत पातकांचें बसले म्हणच्या तुमचे पासत आनी सकारा पासत ते वावरतले हे म्हज्या पिरासाक भावार्थाचो रूप देखून सर्वेस्परा सोम्याच्या तुझ्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उरलो आनी सोडूनची काळ स्वीकारता तुजे मुखार येवन आमी तुजी सेवा करूंक आमकां भाव घेता देखून आमी तुका दिवसता क्रिस्ताची कुडींत आनी रक्तान वांटो घेतल्या आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रताय मागता सर्वेस्परांच्या पृथ्वीचे क्रिस्ता कडेन तुजे पवित्र सभेचो उदास कर अशें देव आमच्या भगवन बाबा देरेक आमच्या गौरी बाबा आनी सगळे यात्रिकी वर्गां बरोबर तुका प्रतिमगान कर तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या भरवशान अंतरून गेल्ल्या त्या सगळ्यांक आमच्या भाव भयणीचो उदास कर आनी तुजे काकोटी अंतरल्या समेस्तान तुज्या मुखामळाचो प्रकाश करून पावो आमच्या समेस्तांची काको कर म्हूण आमी मागता अशें भाग्यवान आमकां बरी देवाचे मयेचे खातीर भाग्यवान तुजे चपती भाग्यवान करता आनी सर्व कांय कमावल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर शास्त्राच्या सुखान आमकां वांटोवणी तांच्या समोरान तुजी महिमा गावून आमकां पावो जेजू क्रिस्ता तुज्या पुत्राक वरवीं ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे न्याय पवित्र आत्म्याच्या पोरान देवाचो पवित्र बाबा सन्मान आनी महिमा तुका सासणाच्या सासणा आमच्या संघाच्या नेमानं धरून ताणें शिकयले प्रकारे विसुकी संघाचा
सोडवीच्या सुखाक आणि आमच्या सोनाराच्या ख्रिस्ताच्या बरोशाक पत्रयतल्यान आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्वांतल्यान सुचोय आनी सर्वकांतांत वाटाय समय जेजू क्रिस्ता तुझ्या दोतोरता म्हणल्यार तुका शांती दवरता म्हणजे शांती तुमकां दिता आमच्या बादल्यांच्या न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावट्यांच्या दिसका आनी तुजे कशे प्रमाणे तुका शांती दी आनी तूंच तिका एक पोटान सांबाळ तूं जेद आनी राजवट चलयताय शासनाच्या संस्थान समेच्या शांतीक सदां काळ तुमचे सगळे आसूं आमी एकामेकांक माय म्हणून देवाचे फेडे संसाराचे पाप केले आमची कारूक कर देवाचे फेडे संसाराचे पाप केले आमची कारूक कर देवाचे फेडे संसाराचे पाप केले आमची हीच देवाची शेळी संसाराचे पाप काढताली ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयल्या की आमी सगळीं सुखां गायन घेऊया गायन नंबर 23. जीविताची प्रार्थया सर्वेस्परा तुझ्या एकल्या सणी पोताची पूर्ण आनी रगत आमी भक्तीन जेवल्या हाचे वरवीं अतीर संस्काराच्या रातावळींतल्यान आमकां मेकळी कर अशें भगवान मार्ता मारिया आनी लाजाराचे एकी वरवीं ह्या संवसारांत तुझ्या खऱ्या मोगान आमी वाडो आनी स्वर्गाक देवा करी तुझ्या दर्शनाक संतोष पाव क्रिस्त आमच्या सोन्या सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं सत्करिता देवता खूब आनी पवित्र तुमचे आशिर्वाद करूं वचन ह्या क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांती तुमकां